देव कोण तो आमकां ह्या वासपांनी समजता. देवान सगलें योजिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे तो तें घडून हाडटा, पूण घडून हाडच्याक ताका मनशांचो सहकार जाय. आनी मनीस कसो सहकार करूंक शकता आतां पळयात. एक आवय बापूय ती आपले भुरग्यां जाले म्हणटत एकदम आनंदांत आसता. जांकां भुरगीं जावंक ना ती खूब म्हणल्यार तुंदुकांत कशीं आसतात आनी मागत आसतात, सायबा म्हाका एक भुरग्यां फावो कर. आनी तांचें जिवीत घडटा ते प्रमाणे आनी वाडटा ते प्रमाणे ती अदीक आनी अदीक दुकान आसतात शेकी. ती म्हणटा, देवा तुजे खुशे प्रमाणे सगळें जावं. पूण भुरगीं आसलेल्यांक खूब दास्ती आसता. कसली दास्ती? मोगाची. मोगान ती सगळें कोत्तात आनी मोगान कोत्ता पळय तातूंत खूब त्रास घेवचो पडटा. पूण हो त्रास कांय न्ही कसो घेतात? आपलें चिंतिना, भुरग्यांचें चिंतून ताका सगळें दिता आनी तातूंत तांकां आनंद मेळटा. आतां आमचो मोग कसलो? देवा सोबें तसो आसत तर बाकीचें सगळें सोंपें जातलें. कित्याक देवाक पयलो आमी सोदूंक जाय, ताका मेळोंक जाय, ताचो मोग करूंक जाय. आनी ताचो मोग केलो की ना, सोंपेपणी बाकीचें सगळें घडोवन येतलें. आमी ताका पयलो वयलो स्थान दिवंक ना. भांगर आमचें जिवीत, आमचो मोग ताका भेटोवया. आनी तुमी पळयतल्यात बाकीचें सगळें घडटलें. म्हज्या जिवितांत एक घडणी घडली. हांव अमेरिका सावन पोत्तून येताना म्हजे कडेन खूब पुस्तकां आसलेलीं. ती गोंयांत धाडपाक वो हांव आसलेलो थंयचो धाडपाक खूब म्हारग आसलेले. म्हाका आमच्या पादवीकारान सांगलें, एकलो कोण इंडियेचो मनीस आसा तो तुजें वत्तलो. ताणें ताका आपयलो, ताका हांव मेळ्ळो. मॅथ्यू ताचें नांव. मॅथ्यून सांगलें, बरें सगळ्यो तुज्यो वस्तू हांव धाडटा. पूण हो मनीस सदांच देवाचे भक्तीन आसलेलो. गोंय हांगसर भारताक सावन थंयसर वेताना ताणें आसलें तितलें सगळें विकलें आनी तें दुडू घेतलें. पूण सदांच देवाची उपासना करीत आसलेलो. अमेरिका गेल्या उपरांत थंयसर रावतलो कांय नको. आं, ताच्या मनांत येयलें, हांव हिच्या तरी पादवीकार अशीं वेतां आनी ताका सांगता तुजी सेवा करता म्हणून. देवान ताका ते भशेन एका पादवीकार अशीं धाडलो. आनी तो म्हणूंक लागलो, पादवीकार हांव सगळें तुजें करतां, म्हाका पयसो दिना कांय, तुजें कितें आसा तितलें काम करतां. आनी सारकें बरें काम करतालो. पादवीकार एकदम खुशाल आसलेलो. केन्नाय पयशे काडटालो तो ना म्हण लागलो, पयशे नाका म्हाका, तुवें म्हाका हांगसर दवरलाय तितलें पुरो. देवाचें रूच पात येवन देवाचीच सेवा करूंक देवाच्याच घरान हे भाशेन ताणें जिवीत सारलें. 6 महिने जाले ताका सगळ्यो जाण बरें करूंक लागले. म्हणूंक लागलो पादवीकार फुडें म्हणूंक लागलो, कांय बरें काम करता, पयशे कांय नाका ताका, पूण काम एकदम टापटीप. आनी आदी फुडेंच पादवीकार कितें जाय तें चिंतून तें कोत्तालो तो. मागीर 6 महिने जाल्या उपरांत ताणें सांगलें, पादवीकार हांव मातसो सांगेचो 2 वरां मातसो कामाक वेतां. ताणें थंयसर काम करूंक जाय तें सोदून काडलें. थंयसर गेलो तो 2 वरांच काम कोत्तालो, तितलेच थोडे पयशे मेळतले ताका आनी ते पुरो आसले. कोत्ता कोत्ता ताणें आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी पळयली आनी 2 वरां पूण पगार दोबराद.
कित्याक तो कामाक बरो आसलो, काम एकदम बरे भशेन करतालो, रोखडोच घेतलो ताका. आनी भशेन देवाची उपासना करीत तो हे भाशेन काम करतालो. शेकी ताणें पादरीक सांगलें, म्हाका सुट्टीचो दीस आसा न्हय, त्या दिसा तो सुट्टीचो दीस हांव कामान घालता आनी हीं 2 वरां कोत्ता. हे भशेन ताणें काम केलें, ताका खूब गोमोन आयलें, ताणें पयशे गोळा केले. पादवीरागार सांगले, आमची थंयसर कॉलेज आसा बॉल्टीमोर, तर ताणें सांगलें पादवीकार म्हाका एडमिशन तातूंत मेळत, MBA करूंक जाय म्हाका, म्हजे लागीं ग्रॅज्युएशन आसा. कोण म्हूण लागलो, रोखडें सकाळ एडमिशन मेळ्ळें. आनी ताणें थंयसर कोत्ताणा तो दिसाचो म्हणलें, हांवें तूं थोडो वेळ काम कोत्तालो, अभ्यास कोत्तालो आनी कामूय कोत्तालो. हे भाशेन सगळें केल्या उपरांत MBA ताका मेळ्ळी. मागीर ताणें सांगलें पादवीगार आतां हांव कामाक लागतां. पूण कामाक लागतना ताका खूब देवान बरेपण दाखयलें. थंयसर पळय भारताचो एम्बॅसेडर आसलेलो तो तांच्याच गांवांतलो, तांची चली आसलेली एकलीच. ताणें तो म्हणूंक लागलो, ही चली म्हजी आसा. तांचें काजात तिचे कडेन जालें आनी हे भशेन ताचो दर्जो वाडलो. पूण तो सदांच इगर्जेंत मागणें करीत आसतालो, चडसो इगर्जेंतूच. ताका एक पार्टनर मेळ्ळो आनी ताणें व्हडलें बिजनेस स्टार्ट केलें. थंयसो थान आख्ख्या संवसाराक ते व्हडली मिशिनरी पाठोवंक लागले. ताका वॉशिंग्टन DC म्हणटा पळय, थंयसर एक आख्खी माय ते व्हडलें थंयसर आहा तांचीच आसलेली. पूण तो थंयसर 3 वरां येतालो, बाकीचीं 2 वरां इगर्जेन सादतालो, लोकांक मदत करतालो. आनी हे भाशेन देवान ताका भरपूर दिलें. पूण तो सदांच देवाची उपासना करीत, देवाक खालती रावत, पादरींक बरें करीत, हे भाशेन आपलें जिवीत सादतालो. हांव कितें तुमकां सांगूंक सोदतां म्हज्या भयणीन आनी भावनो, जेन्ना आमी देवाचो मोग करता तेन्ना देव आमकां बाकीचें सगळें दितलो. ताणेंच सांगलां आमकां, फर्स्ट सीक द किंगडम, द रेस्ट वील फॉल इन लायन. कितें करूंक जाय कितें तें सगळें ताच्या हातान आसा. आमी हांवें तुमकां सांगलां, देवा देव जाणो कितें करूंक जाय पळय तें आमचे पासत, आनी आमचें जिवीत कशे भशेन उगोवंक जाय तें तो जाणो. आमी ताचो मोग करया. मोग केलो आनी मोग म्हणजे दुसरें म्हणजे कितें, प्रार्थना, मागणी. कसली मागणी? आमचें सगळें जिवीत ताका भेटून आमची मागणी करूंक जाय. सायबण मायन कितें म्हणलें, हांव सर्वेश्वराची साकून जावं म्हजे सवयन तुज्या उतरा प्रमाणे. म्हाका जाय पळय तशें न्ही, तुका कसली सेवा हांवें करूंक जाय ती तूं सांग म्हाका, तूं म्हजे सवयन कर बास. आनी तिसरें म्हणजे गोंदरोस, म्हणजे हें सगळें आमचें किरकोळपण ताका भेटोवया. आमी कोणूच न्हय, सादी म्हणचे आमी. कितें म्हणून आहा आमचे मदें, आयज तर आमी बरी आहा, फाल्यां तर बरी ना जात जाल्यार कितें उरलां न्ही. हें सगळें देवाच्या हातान आसा, देवाच्याच हातान सोंपोवया. तुमी समजूं नाका की हांव व्हडलो आनी हो धाकटो, तसलें ना. आमी सगळीं एकूच, कित्याक आमी सगळीं देवाच्या कुडींत आसा. हिंचो पार्ट सारको ना आमचे कुडींत, सगळें पार्ट इम्पॉर्टंट. हिंचोर हात इतले, तेच भाशेन आमी सगळीं जाणां. भयणीनो आनी भावनो, जरी तर आमी देवाक पयलो वयलो स्थान दिवन ताचो मोग आमी अणभवून ताच्या मोगान आमी एक मोग करीत, जाल्यार बाकीचें सगळें थारायत जालें. आनी हें आमी पयलें करूंक जाय आनी निमणें निच्छा आदी. हे भाशेन हांवें तुमकां सांगलां, सांगत आसा, कित्याक हांव सांगिना, तें ताणेंच सांगलां आमकां. म्हजे सभेन रिगून रावात आनी हांवें तुमचे सभेन रिगून रावता. जसो एक फांटो दाक वेलीन रिगून रावल्या शिवाय ताच्या नापणांचे तस्तुकी फळां दिवंक जायना, तशें तुमी म्हजे सभेन रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. आरे कितले पाटी हें आमी आयकलां, पूण कित्याक म्हणून आमी प्रॅक्टीस करिना? कुरपा पर्यंत दिल्ली आसा, जेजू आमचे सभे येता, आमचे सभे कितें म्हणून ना ताणें दिवंक ना आमकां? इल्लें धाकटलें करूंक जायना आमच्यान? अशें करीत तर कितलें बरेंपण आमकां फावो जातलें? तुमी जाणात तो नामान सिरियेचो व्हडलो शतपती आसलेलो, म्हण ताका कॉड जाल्ले, कॉड
लेप्रसी जाल्ली. ताका त्या चोडवान सांगलें, आमच्या इज्रायलान एकलो प्रवादी आसा, ताचेशी वच तूं. तो समजलो की आरे प्रवादी म्हणजे बरो व्हडलो हे करतलो. तो भायर पुऱ्यान सरोंक ना, ताचेशी गेलो तेन्ना ताका ताणें सांगलें, वच आनी सात पाटी तूं त्या नदींत आंघोळ कर, न्हांव. तो म्हणलो काय कितें म्हाका सांगता हो, नाका जाल्ले. आनी तो कित्याक भायर येना म्हाका मेळोंक? ताका ताणें सांगलें, ताणें तुका कितें कठीण सांगलां? सोंपें तें सांगलां, सोंपें कर मरे तूं. केले उपरांत आरे सगळे कोर्ट गेले ताचे. खरोच म्हूण लागलो, हांगसर देव आसा. म्हणटा देवाचे येवजणे प्रमाणे म्हूण करूंक जाय. भयणीन भावनो, आमी कोणाचें करता? आमच्या मनांत आसा तें, कोणें आमकां सांगलां तें, अशे भशेन आमी सगळे आमचे ओगडायता. देवाचें आयकोया, पूण देवाचें आयकोंक आमी आमचे पळय गैरीम आसा, आमचे भितर चिंतना भावना ती जेजू सभेन दवरूंक जाय. कितले पाटी हांव तुमकां सांगतां जेजू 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 म्हणून, हे सगळे भितर हातलें भायर काडात. काडिनान कोणूच, बेश्टेच आयकतात आनी वेतात. कोण तुमचे मदें कोत्ता जाल्यार तुमकां सुटका मेळिल्ली आसा. तेच भाशेन नामानांक सांगलेले ते सादें कर रे म्हणून, तो म्हणटाले म्हाका हले सादे कोण सांगता? सुस्कार चडत सगळें जेजू जेजू म्हणात. तुमकां जाय जाल्यार करात, आनी तुमकां कळटलें देव आमकां कितें सांगता पळय तें. देवानूच हें सांगलां, म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवेर रिगून रावतां. हांव कितें सांगता कितें तुमकां? तोच सांगता आमकां. तो सांगता ती कित्याक म्हणून आयकोनात आमी? आयकोया आनी पळयात. आमचें जिवीत सगळेंच ताच्या हातान आसा. तो जाणो आमी कशे भशेन व्हड जावंक जाय पळय तें. आमचें व्हडपण आमचें सवें न्ही, आमचें व्हडपण जेजू सवे. आनी तो व्हड, ताचे व्हडपणांत आमी आसा. पूण आमचें चिंतप कसलें? आपल्यापणाचें. तसलें आमी सगळें ताचे सवें दवरया, आनी तो आमकां सगळें बरेपण फाव करतलोच. करूंकूच आवडेता. शांती दिवंक आमकां पयले सुवातेर, आनंद दिवंक, त्या आनंदान भरले जेजूक पळोवन आमी दर वेळा जेन्ना जेजू कोण भोंवतल्या आमी आनंदान भोंवतल्या पळयात. पूण आमी सगळीं जाणां कांय तोंडां करून आसा. तर आमीच पळयात आमच्या रुपाक. तर आमकां जेजू मेळोंक ना. जेजू मेळ्ळो की आमचें सगळेंच बदलतलेंच. तर म्हज्या भयणीन भावनो, निराशी जायनाकात, पूण पत्तून प्रयत्न करात. आनी कितले फावटी तुमकां सांगलां हे भाशेन आज जोडात. कित्याक आतांच्या ताळटाणी शक्ती आसा. ही शक्ती पॉझिटीव जाता जेन्ना आमी जेजूच्या एकवटान रावता, आनी तो आमकां भितरल्यान सगळें आमचें बदलूंक लागता. तुमी म्हणटाले कितें पिसायपण, हें केहें बदलतलें? सगळीं आमचीं चिंतना भायर काडया. तो ती रोखडीच पुसून काडटा आनी आमकां आपल्या बरेपणान बोत्ता. हें कशें कळटलें तुमकां? फकत बावार्थान. बावार्थ आसा जाल्यार तुमकां कळटलें. तुमचें शाणेपणांत करशात कांय कळचें ना. तर तुमी चिंतात कितें करूंक जाय पळय तें, आनी कशे भाशेन तुमचें जिवीत तुमकां जिवंक जाय पळय तें. तर आमी विद्वान आसा जाल्यार ताचे शी येवन आमी सगळें आमचें जिवीत ताका भेटोवया. आयच्या दिसा सगळीं जाणां आज जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता. पांयची बोट आसा थंयसर तांत तकले मेरेन सगळे आमच्या सांद्यांनी सगळे आमचे भितर हांत इतलें भायर काडया. ही चिंतनांच आमची आपल्यापणांतली आसली म्हणटत आमकां ताची सुरशिली पयस दवरतात. पूण जेन्ना आमी ताच्या सवें सायबीण मायेन आपलें जिवीत खालतेकायेन सारलें, हांव चाकोर जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, हे भाशेन तर आमी जेजूक आमचें जिवीत भेटयलें जाल्यार जेजू आमच्या सवें जिवंत जातलो. जशे भाशेन तिचे सवें ही मिलाग घडली.